सो गायज ही आसा माझी फोर्थ डिझाइन. सो गायज हांवें पयलीं दवरलो पिलो कवराचे ट्रेस पेपर, मागीर दवरलो डिझाइन पेपर आनी डिझाइन ड्रॉ करपाक केलें स्टार्ट. सो हॅलो गायज, आयज आसा मिनी ब्लॉगाचो डे 18 आनी ही आसा म्हजी त्याच ऑर्डरीची फोर्थ डिझाइन. सो गायज हांवें दोनूय पिलो कवरांची म्हजी डिझाइन ड्रॉ करून घेतलेली आसा, तुमी पळया. सो आतां हांव करतलें लिव्ज पेंटींग स्टार्ट. सो हांवें घेतलो ग्रीन आनी व्हायट कलर आनी केलें लिव्ज पेंटींग करपाक स्टार्ट. सो गायज ही लिव्स खूब बारीक आसल्या कारणान हांवें ती लिव्स फास्ट पेंटींग करून घेतलेली आसा. आनी गायज म्हाका ह्या लिव्सचें कॉम्बिनेशन खूब आवडलें आसा. जर तुमकां बीन तें पळोवपाचें आसा जाल्यार तुमी म्हाजी व्हिडिओ एंड मेरेन पळयात. आनी गायज तुमकां जर फ्लावर पेंटींग पळोवपाचें आसा जाल्यार ते फाल्यांच्या व्लॉगान मेळटले. सो तुमी त्या खातीर म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी ही व्हिडिओ जर तुमकां आवडली आसा जाल्यार शेअर करा आनी लायक करा. सो गायज आतां म्हजी लिव्स पेंटींग करून जायत येयल्लेली आसा आनी दुसऱ्या बी पिलो कवराची हांवें पेंटींग करून घेतलेली आसा.